नमस्कार येवकार गांवकारीच्या या खासा कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। गोंय विधानसभेच्या मॉन्सून सेशनाचो दुसरो आठवडो जालो। दुसरो आठवडो बरोच गाजलो, विरोधकांनी गाजयलो आणि सरकारानूय वेगवेगळी आश्वासना दिवन तो गाजयलो। विरोधकांची टीका आणि सरकारची आश्वासना आणि एकंदरीत या दुसऱ्या सप्तका भितर गोंय विधानसभेन चर्चेक आयिल्ल्या वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी भासाभास करतले आणि आमच्या वांगडा आसात बाब विशाल पै काकोडे, पॉलिटिकल एनालिस्ट आणि गोयच्या राजकीय स्थितीचे अभ्यासक। विशाल बाब येवकार तुमकां। फाटले फावट जेन्ना आमी विधानसभेच्या पहिल्या सप्तकाचो नियाळ घेतलेलो त्या नियाळाक खूबसो बरो प्रतिसाद आमकां आमच्या प्रेक्षकां कडल्यान फावो जालो आणि प्रेक्षकांची विनंती आसली की विधानसभेच्या निमणे एवरी विकाक तुम्ही हो नियाळ घेवचो आणि वेगवेगळ्या विशयाचेर तुम्ही भासाभास करची, जेणे करून आमकां गोंय विधानसभेन नेमके कितें चल्लां हाची माहिती मेळपाक बरी पडटली। कारण पुराय दिसभर ते विधानसभेचे कामकाज हे सर्वसामान्य नागरीक पळोवपाक शकना। विशाल बाब, आमी सुरवात करया। पहिल्या सप्तका भितर जे विशय आमी फाटल्या फावट उलयलेच, दुसरो सप्तक हो बरोच गाजलो। वेगवेगळी प्रकरणां विरोधकांनी काढली, सरकारान आपल्या तरेन ताका जाप दिवपाचो प्रयत्न केलो, पुणून निमणे विरोधकांची टीका आणि सरकारची जाप हातून सर्वसामान्य गोंयकारांक कितें मेळ्ळें हो सगळ्यात महत्वाचो विषय। आमी सुरवात करूया सगळ्यात इम्पॉर्टंट विशयाचेर, तो म्हटल्यार ह्याच सप्तकान एक विधेयक, एक बिल सरकारान मांडलें आणि पासूय बीन केलें। सरकारी जमनी भितर ज्या लोकांनी एनक्रोचमेंट केला त्या लोकांक लिगलायज तांच्या घरांक दर्जो दिवपाच्या संदर्भातलें हे विधेयक। आणि त्या विधेयकाचेर ज्या तरेन चर्चा जाली आणि ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यांनी बरें व्हडलें भाशणूय दिलें की कशा तरेन हे विधेयक आमी गोंयकारां खातीर हें हाडलां, मूळ गोंयकारांक कशा पद्दतीन ह्या विधेयकांतल्यान न्याय मेळटलो म्हणून। आणि एकंदरीत विरोधकांनी विरेश बोरकरानूय बऱ्या तरेन विशय मांडलो की हातूंतल्यान तुम्ही खंयच्या आधाराचेर मूळ गोंयकारांक न्याय मेळटलो म्हणटा। तुम्ही सर्वे केला, तुम्ही आयडेंटिफाय केला की बाबा गव्हर्नमेंट लँडान कितली एन्क्रोचर्स आसात, कितली घरां आसात, हे कांयच नासतना तुम्ही सरसकट हो कायदो पास केला। विशाल बाब, एक सामान्य प्रश्न, खंयचोय जेन्ना सरकार निर्णय घेता नाजाल्यार खंयचोय एक कायदो हाडटा त्या वेळार एक सर्वे नाजाल्यार एक अभ्यास करपाची गरज असता, त्या विशयाचो सखोल अभ्यास। आणि तो अभ्यास केल्या उपरांत जेन्ना कळटा की ह्या विशय जर सुटावो करतलो जाल्यार ताका अशा तरेन उपाय आसपाक जाय। आता ह्या गव्हर्नमेंट जमनीतल्या इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाचेर सर्वे जावंक ना, कसलोच अभ्यास जावंक ना, खंयसरूच कितली घरां आसात, कोणाची घरां आसात हे आयडेंटिफाय जावंक ना, आणि सरकार येदो व्हडलो डिसिजन घेता आणि लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन आता बेकायदा पद्दतीन एन्क्रोच केलेल्या मनशांक दिता। कितें हाचेर म्हणटले तुम्ही? पळय किशोर बाब, हो अतिशय महत्वाचो प्रश्न। कित्याक घरा परती येवपाक शकता, एक घर समज बांदलें मोडलें जाल्यार ते परते बांदपाक जाता, पूण जागो एक फाटी गेलो तो जागो मागीर परतो मेळना, आणि जागो सांबाळप हें सरकाराचें कर्तव्य। आता हो जो प्रश्न आसा हो जेन्ना हें विधेयक येता म्हणून कळ्ळें तेन्ना हांवें मातशे थोडे फाटले हे प्रश्न पळयले। तर फेब्रुवारी 2024 म्हणजे 1.5 वर्स पयलीं सरकारान उत्तर दिलां की आमी सरकारी जमनीक, म्हणजे प्रश्न कितें आशिल्लो, वेदर द गव्हर्नमेंट हॅज डन एनी सर्वे टू आयडेंटिफाय इलिगल हाऊसेस एंड इलिगल एन्क्रोचमेंट इन गव्हर्नमेंट लँड ऑर इन कोमुंदाद लँड। आणि सरकाराचें उत्तर आसा, सर, नो सच सर्वे हॅज बीन डन। हे उत्तर केन्नाचें? फेब्रुवारी 2024। आता 1.5 वर्सां भितर काय सर्वे करप शक्य ना, आणि ती सर्वे शक्यय जावना। आता सर्वे करना आसतना हे विधेयक हाडटा आसतना एक मिडियाचेर हे आयली की लाख लोकांची घरे वाचना। आता हो 1 लाख फिगर तुमकां खंयच्यान मेळ्ळो? आता ते 1 लाखाचोय म्हणलें हे करया, मातशी शहानिशा करून पळोवया बाबा थंय खंय तरी लागीं पावता जाल्यार म्हाका आनी एक प्रश्न मेळ्ळो। तातूंत भितर त्या प्रश्नकर्त्यान विचारलां की कितली एप्लिकेशनां सरकारा कडेन आयलीं टू रेग्युलरायज इलिगल हाऊसेस इन गव्हर्नमेंट एंड कोमुंदाद लँड। आणि ह्या प्रश्नाचे हो स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 9C फाटी आयिल्लो, आणि तेन्ना सरकारान जें उत्तर दिलां तें पळोवन हांवूय हें जालो, म्हणजे आमी खंयच्या हातूंत रावतात काय म्हणून। दक्षिण गोंयांत फक्त केपें तालुक्यांतल्या हें उत्तर तें 22 एप्लिकेशनां सरकारा कडेन आयल्यात।
केप्यां तालुक्यांतल्यान फक्त केपें तालुक्यांतल्यान आणि खंयच्याच तालुक्यांतली एप्लिकेशनां येवं ना अशें हांव समजतां. कितें तांणी जें उत्तर दिलां तें फक्त केपें तालुक्याचें दिलां. आणि उत्तर गोंयांत म्हणजे नॉर्थ गोवा 767 एप्लिकेशनां सरकारा कडेन आयल्या. ओके. टू रेग्युलरायज इलिगल हाऊसेस इन गव्हर्नमेंट ऑर कम्युनल लँड हो एनेक्शर 2 आणि हो येदो व्हडलो एनेक्शर 1 इतले पानाचो. हय 700. आता हातून पेडण्यांतल्यान 10 आयल्या, पणजेच्यान 39, बिचोलीम 212, बार्देस 146 म्हणजे जो मामलेदार 1 आणि मामलेदार 2 कडेन आसा 46, सत्तरी 16, म्हापश्यां 16, अस्नोडा 12, बस्तोडा 25, काणका 7, कोलवाळे 6, नाशनोला 53, मोयरा 23, नावेली 10, वेळगे 116, खोडली 40, शिरसय 83 आणि बोड्डे 7. आता म्हाका एक समजना हे उत्तर दितना एक कोणे पडटा की बार्देस तालुक्यात जर तुम्ही म्हणटा 46 आहा जाल्यार मागीर हे कोलवाळे हे खंय येता, हे बार्देशांत येता काय ना. म्हणजे हे बायफर्केशन कशें हे जाता हे म्हाका कळना. आणि हो जर आंकडो पळयलो जाल्यार हो 1000 पासून हे जायना, टच जायना. म्हणजे हाजेर आनी 2 शुन्य कोणे चडयली. म्हणजे हाजेर खरें म्हणजे आता लोकांनी हाजेर हे करपाची गरज आसा. कित्याक तुम्ही म्हणटा सुक्या बरोबर ओलें जळटा म्हणटा पळय तशी परिस्थिती जावन शेवटी गोंयकारच भायलो जातलो काय कितें अशी एक भिरांत आमच्या मुखार आसा. विशाल बाब, आता ह्या प्रकरणाचो जेन्ना आमी विचार करतात, एक म्हटल्यार जेन्ना लोक खंयच्याय आपल्याचेर जावपी अन्यायाच्या आड दाद मागपाक लागून सरकार कडेन एप्लिकेशन करतात, ताची दखल सरकार घेत ना. आणि हांगा एप्लिकेशनां तर येवकूच ना आणि सरकार कायदो करता, ही जाली पयली गजाल. आता मूळ गोंयकाराक हाचो फायदो जातलो. विशाल, तुकाय खबर आसा आणि आमकांय खबर आसा, आमी फूल इतिहास ह्या सगळ्या जमनीच्या संदर्भातलो आमी पळोवया. कूळ मुणकार हो मूळ विशय गोंयचो. एकीकडे कुळां शेताच्या मालकी खातीर झगडटात, मुणकार तांकां ग्रामीण वाठारांत गांवगिऱ्या वाठारांत 300 स्क्वेअर मिटर आणि शहरी वाठारांत 200 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटा. ती सुद्धा आज्या पणज्याच्या नांवार जर ती आसात जाल्यार तितलीच मेळटा. त्या आज्याचे ना जाल्यार त्या बापायचे 4 जरी पूत असले जाल्यार त्या 300 ना जाल्यार 200 स्क्वेअर मिटरांत तूं घर बांदपणी रावप. आता म्हाका एक सांग, त्या वेळार त्या आमच्या लोकांनी जर विचार केल्लो कित्याक त्या भाटकारा कडेन झगडी मारया, काय फायदो ना. वचून जर सरकारी जमीन एन्क्रोच केली, आज 4 पुतांक 400 स्क्वेअर मिटरची जमीन मेळटली. हो सगळो प्रकार आणि ते सगळे डिस्कशन आयकल्या उपरांत एक मनान विचार कितें येता की आमचे जाणटे कायद्याक भिताले, कारण कायदो मोडप ना, ते सारके न्हू अशें म्हणून वागले. ते खरेंच पिशे असले काय कितें ना. म्हाका दिसता आमचो गोंयकारांक आमी सुशेगाद म्हणटात पळय, ह्या सुशेगादपणाचो आणि गोंयच्या सामान्य जनतेच्या भाबडेपणाचो आज फायदो घेतलो वता अशें दुर्दैवान म्हाका म्हणून दिसता. कित्याक हें जें कितें चल्लां हातूंत भितर फाल्यां जेन्ना डेटा येतलो, केन्ना तरी डेटा येतलो, तेन्ना गोंयकारांक कळटलें की बाबा ह्या विधेयकांतल्यान हें बिल पास करून कितले गोंयकारांक खरो फायदो जालो आणि कितले भायल्यांनी आयत्या बिलांत नागोबा जावन हांगा चान्स मारलो. बरोबर. हे सामकें क्लियर जाता हातूंतल्यान. कित्याक ही एप्लिकेशनां जर तर पळय हजाराचो आंकडो तो टच जायना आणि तुमी खंय तरी सांगतात कोण तरी पिल्लू सोडले 1 लाख घरांना फायदा मेळटा. 1 लाख घरां कोणाची हाजेर कोणे अभ्यास केला. आणि म्हाका चड वेळ मेळूना, जे 2 दीस मेळ्ळे तातूंत हांवें ते जे काडले तातूंत म्हाका हे मेळ्ळे. अजून जर तर आनी मातशे भितर वचत जाल्यार हो आंकडो आनीकय कमी जावपाक शकता, कित्याक तातूंत थोडी ऑलरेडी क्लियरय जाल्ली आसपाची. एकीकडे सरकार सरकारी जमीन अशा तरेन लाटूंक सोदता आणि दुसरीकडेन सरकार आपलीच जमीन म्हटल्यार जुवारी एग्रो केमिकल कंपनीचे जर आमी प्रकरण पळयत, 50 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन त्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकरान ती कंपनी थंय सुरू जावची, गोंयकारांक थंय रोजगार मेळचो म्हणून दिल्ली. आयज कितकीशीच लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ती तशी पडींग उरलेली, ती कंपनीन विकत घेवन आता कंपनी बिल्डरांक विकत सुटला. सरकारान स्पेशल एडवोकेटा कडल्यान पोर्तुगीज कायद्याचो अभ्यास असलेल्या एडवोकेटा कडल्यान लिगल एडवायस घेतलो. तातूंत ताणी स्पश्टपणान एडवायस दिला की सरकाराक जाय जाल्यार ती जमीन ताब्यान घेवं येता, जाल्यार सरकार ती ताब्यान घेयना आणि नवो कायदो काडटा आणि तो रिट्रोस्पेक्टीव मूव म्हणटा. म्हणजे पयलीं पासून लागू जावचो ना, ह्या फुडें लागू जातलो. हे म्हाका सांग विशाल बाब, हे जमनीच्या बाबतींत हे आमचे राजकारणी हे इतले फट कित्याक जाल्यात? पळय कशें जालां, हांवें उदक सांगूं तशें की घर मोडलें तें मानप शक्य आसा,
झाड बसून मोडून पडलें जाल्यार ते परते थंय लावन ते उबारपा येता, पूण जागो मेळना न्ही. आणि ह्या जाग्याची ही हाव आमकां इतली कित्याक जाल्या ती म्हाका कळना. कित्याक शेवटी कितें जाता, आमी वतगीर तो 6 फूट बाय 3 फुटाचो फोण नाजाल्यार 6 बाय 3 फुटाची ती चिता, हाज्या पलीकडे आनी आमकां कांय ना. म्हणजे हो जो हाव आसा, ही इतली पळय हाव कित्याक जाल्या ही म्हाका कळना. आनीक खरेंच म्हणजे आतां ह्या जुवारीचें रेट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्टान रेग्युलरायझेशनाक खुबश्या गजालींची हाजे पयलीं जाल्लीं आसात. म्हाका आतां ते सगळें फोडून सांगपाचें ना, योग्य वेळार हांव तें सांगतलों की अशी कितलीशीच बेकायदा बांदकामां हाजे पयलीं रेग्युलरायज केल्लीं आसात. म्हणजे तुमी जर तें करपाक शकतात जाल्यार हांगा आमची गोंयकाराची जमीन वाचोवपाक तुमी रेट्रोस्पेक्टिव्ह हें कित्याक करपाक शकना? हाजें उत्तर खरें म्हणजे सरकारान लोकांक दिवपाक जाय. पूण त्याच बरोबर आतां लोकांनी हाजेर सरकाराक जाप विचारपाची गरज आसा. हें कित्याक जालां? कित्याक लोकूय आज अलर्ट नात, लोकूय आज सगळ्यो गजाली लायटली घेतात. आनी ती जी एक आपल्या गोंया बद्दल किंवा आपल्या मातृभुमी बद्दल जो एक संवेदना आसपा जाय, ती संवेदना म्हाका दिसता खंय तरी आमची मेल्यात ऑलरेडी. कित्याक एक सादें उदाहरण म्हणजे फाटीं एक कुत्रो कितें तरी आयलो म्हणून एक भायलो कोण तरी येता आनी ताणें मांद्र्या गांवांत एका बायलेचेर गाडी घालून तिका जिती मारली. पयलीं अशी जर तर कितें घटना घडिल्ली, गोंय बंद जातालें. किमान मांद्र्याचो तो वाडो तरी त्या दिसा बंद जावपाक जाय आशिल्लो. खूब दुखलें म्हाका तें. तर ही अशी जर तर आमी असंवेदना दाखयली जाल्यार फुडें आमकां हांगा रावपाक आनी मेळचें ना. ऑलरेडी आतां फाटीं मडगांव हांवें एक आमच्याच बिल्डिंगेचेर आयिल्लो एन्क्रोचमेंट पळयला चिमणीचो. तर अशें फाल्यां एक फॅमिली जर तर टुराक गेली 15 दिसाच्या आनी ती परती जर तर आयली जाल्यार ताच्या फ्लॅटान भलतोच कोण रावला आनी तो ताका सांगता तूं कोर्टाक वता आनी हें कर म्हणून. अशी परिस्थिती गोंयांत येतली ना. खरेंच विशाल भाई, दुसरो म्हत्वाचो विशय ह्या सप्तका भितर आयलो तो अल्कोहोल स्मगलिंग. आता एक मजेशीर गजाल विशाल बाब, जी मुख्यमंत्री एज अ एक्सायज मिनिस्टर तांणी सांगलें की जो कंटेनर म्हटल्यार ताका उजो लागलो, तो ड्रायव्हर पळोवन गेलो, उजो लागलो म्हणून तो कंटेनर सापडलो जाल्यार भितर तो सोरो सापडलो जाल्यार ताची चौकशी केल्या उपरांत तो कंटेनर गोंयांत केन्ना एंट्री जालो हेची नोंद खंयच ना. आता येदो व्हडलो कंटेनर गोंयांत एंट्री जाता ताची नोंद जायना. फाल्यां समजा अशें धर विशाल बाब की त्या कंटेनरांतल्यान RDX येयल्लो आनी ताका तसोच उजो लागलो आनी तो ड्रायव्हर पळोवन गेल्लो आनी फूल RDX भरून तो जर कंटेनर जर थंय उरलेलो जाल्यार कितें जावपाचें? हें सोऱ्याचें प्रकरण आतां खूबच हाता भायर वचपाक लागलां अशें दिसना तुका? पळय, आतां सोऱ्याचे जर तर डेटा काडलो जाल्यार अल्कोहोलीक हे जावन लोक मरतात पळय, 2023 1125 जण मेले, 2024 1241 1241 मेले. म्हणजे हो आंकडो वाडत आसा. आनी हातून चिंताजनक हे म्हणजे खंयची की 41 ते 50 म्हणजे 31 ते 40 ह्या वयोगटांतले चड जाण आसात. म्हणजे ऑन एन एवरेज तुवें पळयलें जाल्यार 30 वर्सां ते 60 वर्सां ह्या वयोगटांतले लोक चड वतात. सो दिस इज डेंजरस. कित्याक 30 वर्सां ती 60 वर्सां म्हणजे तुजी ऐन युथाची वर्सां, ती जर तर हे व्यसनाक लागून जर तर अशे भुरगे आमचे वचपाक लागले जाल्यार हाजेर खरें म्हणजे आतां एक विचारमंथन जावपाक जाय. हें कित्याक जाता? आनी हाजें एक कारण म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट. अनएम्प्लॉयमेंट आशिल्ल्यान आज भुरग्याक काम मेळना. ताका प्रायवेट कंपनीन ऍड केलें जाल्यार ताजो थंय टॉर्चर जाता. कित्याक आज आमची एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी अशी आसा की गोंयकार खंय जर तर कामाक गेलो जाल्यार ताका सरकारा कडल्यान कसलेंच प्रोटेक्शन मेळना. तर हें एक ताजें कारण. आनी दुसरें हे स्मगलिंगाचो जो भाग तुवें म्हणलो, हातूंत भितर एक गजाल आसा की हे ट्रक हो आतां जो पर्टिक्युलर तो कंटेनर आसा तो खंयच्या रजिस्ट्रेशनाचो? तो नागालँड काय खंयच्या तरी रजिस्ट्रेशन. आतां तो गोंयांत कसो पावलो? एक्झॅक्टली ताची नोंद ना. ताची नोंद ना हे मुख्यमंत्री स्वता सांगले. म्हणजे हाजो अर्थ कितें की आमच्यो ज्यो बॉर्डर्स आसात ह्यो बॉर्डर्स सद्या पोरस जाल्ल्यो आसात. ह्यो आज हांगा कोणाचोच ताजेर नियंत्रण ना हें हातूंतल्यान सामकें सिद्ध जाता. आनी दुसरी गजाल कशी की तुमकां याद जातली सप्टेंबर 2023 पर्वरी एक मर्डर जालो आनी ती बॉडी तांणी आंबोली व्हरून डिस्पोज केली. डेड बॉडी गोंयच्यान आंबोली ती बॉडी पावली. तरी आमी दोडो घेतलो ना. जानेवारी 2024
एका ते सीईओ बायलेन आपल्या चल्याकूच मारलो आणि कर्नाटकान ती बॉडी घेऊन गेली. आता ही उदाहरणां कितें सांगता की गोंयच्यान सोरोच न्हय डेड बॉडी पसून गोंयच्यान भायर वता आणि ताजेर आमचें कोणाचेंच नियंत्रण ना. आमच्या चेक पोस्टार पुलीस आसा, एक्सायज आसा, आरटीओ आसा, म्हणजे लॉ एनफोर्समेंट एजन्सीच्यो 3 एजन्सी थंय आसात. आणि अशें आसतना जेन्ना डेड बॉडी गोंयच्यान भायर वता तेन्ना सोरो गेलो म्हणून म्हाका तातूंत व्हडलें काय दिसना. म्हणजे सेक्युरिटीच्या बाबतीत प्रचंड प्रमाणात हयगय ही चल्ल्या आणि त्याचो परिणाम हो इतलो भयानक जावपाक शकता की आमी विचारूय करपाक शकना. आज गोंयांत तुमी पळयात कितल्योश्योच भायल्यो गाडयो आसात, तांची नंबर प्लेट सारकी पळय एनफोर्समेंट कसो आसपाक जाय. गाडी भितर सरता ताची नंबर प्लेट जर तर सारकी ना थंय ताका हें करून तूं स्वता मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या भाशणात उलयतना ना ते म्हणालो नंबर चेंज करतालो ते चलता अशा पद्धतीन लायटली घेण्यासारखो विषय असा काही ना. आणि पयर ताणी सांगलें मरे पयर काल काय पयर जो विशय आयला की दिचोले खंय एक नवो रस्तो तयार जाला प्रायव्हेट जो महाराष्ट्रान वता आणि त्या रस्त्यातल्यान सगळी ही सोरस मगल म्हणजे आणि म्हणप कितें म्हणजे हे सगळे कोणाचो तरी आशीर्वाद असल्या शिवाय हे जावपाक शकत ना. इट इज इम्पॉसिबल. दुसरी गजाल विशाल बाब, लिकर आता गोंयची आमी कितें आमकां मान्य जावं ना जाल्यार न मान्य जावं, लिकर सवाय सोरो आणि लिकर ब्रँड हो गोवा एक ब्रँड जाल्लो आसा. आता इंटरनॅशनल एअरपोर्टा सारको एअरपोर्ट मोपा हांगासर येयला म्हणटकूच थंयसर जे वेगवेगळी सोऱ्याची जी थंय वेवस्थीत दुकानां जी थाटलेली आहात त्या दुकानांतल्यान खरें म्हटल्यार गोवा ब्रँड म्हणून थंय हें जावंक जाय की बाबा गोंयांत येयल्या उपरांत गोंयकारा कडल्यान तो सोरो घेवप ह्यो एक ब्रँड आसपाक जाय. दुर्दैवान मोपा एअरपोर्टाचेर 11 हें आसात आतां आउटलेट्स आसात सोऱ्याची, तातूंत 80% भायले लोक आसात. अरे गोंयचो तोय ब्रँड जर तुमकां सांबाळपाक जायना जाल्यार मागीर कितें उरला. डिस्टिलरी आयज गोंयांत अशा पद्धतीन एअरपोर्टाचेर आउटलेट घालपाक इतकी पात्रता असलेले बरे बरे ब्रँड आयज गोंयांत आसात. ते प्रत्येक ब्रँडांतल्यान गोवा दिसपाक जाय आसलो. थंयसरूय गोंया भायले लोक येवन आमच्याच एअरपोर्टाचेर आतां आउटलेट्स घालतात. ताजें कारण कितें आसा की जेन्ना त्या एअरपोर्ट बांदप्या कडेन कन्सेशन एग्रीमेंट जालो, जागो सरकाराचो लोकांचो सरकारान एक्वायर केलो, सरकाराक सहज शक्य आशिल्लें तातूंत टर्म्स एंड कंडिशन्स घालपाक. बरोबर की बाबा थंय जर 100 दुकानां आसा तातूंतली 60 दुकानां ही तुमी गोंयकारां खातीर दिवपाक जाय म्हणून. काल आतां पळय तो हांव आतां ते पोगोचेर पळय जेन्ना काल तें डेफिनेशन आयलें तें एका सायडीन बरोबर दिसता की बाबा आतां गोंयकार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणजे कोण हें आतां बेगींतल्या बेगीन डिफायन जावपाची गरज आसा. कित्याक ही 15 वर्सांची पळय डॉमिसायल आसा ही आतां अशीच हें जावन वता. तर हाजेर सिरियसली हें जावपाक जाय आनी ते विधानसभेन जायना. आतां कितें जाता विधानसभेन बील आयलें तितले पुरते आमी उलयतात काबार करतात. किंवा डिमांड्साचेर प्रत्येक आमदारान आपल्याल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय ना, आपल्याल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गटार ना, आपल्याल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रस्त्यार फोंड पडल्यात इतलेंच सांगता. लेजिस्लेशन कोण करतलो? आउट ऑफ द बॉक्स वचून नवे कायदे हाडपाचे. आतां विधानसभेचे पसून पळय जे रुल्स आसात ते पसून आउटडेटेड जाल्यात. कितें परिस्थिती बदलली. अजून कांय मंत्री आन्सर एज पर सायक्लोस्टायल म्हणटा. सायक्लोस्टायल सोंपल्यार 20 वर्सां जालीं. तर हो जो बदल आयला हो एडॉप्ट करपा खातीर आतां आनी थंय आतां कशें आसा आतां एडवोकेट्स आसात. आतां कालुसा सारकेलो थंय आमदार आसा विथ अ लिगल लुमिनरी. ताणें हाजेर इनिशिएटीव घेवपाक जाय. म्हणजे लेजिस्लेटीव रिफॉर्म रुल्स एंड रेग्युलेशन पयलीं चेंज केलें जाल्यार ह्यो गजाली जाग्यार पडटल्यो. ना जाल्यार हो नेमेची येतो पावसाळा तशी गत प्रत्येक विधानसभेन आमी तेंच म्हणप आनी प्रत्येक पडदे फुडले हाका जेन्ना आमी डिबेट करतले तेन्ना म्हाका दिसता पडद्यांनी शूट करपाची गरज ना. हे पसून जर पडदे लायले इट वील बी द सेम. आतां अल्कोलाच्या हाजेर एकूच सांगता की एक्सिडेंटल डेथ पयर 29 तारखेक जें उत्तर मेळ्ळां हाजो डायरेक्ट संबंध आसा अशें म्हणटा पूण इनडायरेक्टली डेफिनेटली आसा. आनी तो पळयत जाल्यार 2022 256 एक्सिडेंटल डेथ जाले. 256 लोक गोंयांत एक्सिडेंटान मेले. 2023 272 मेले. 2024 271 मेले आनी 2025 आतां आमी फक्त 6 म्हयने जाल्यार 132 जण एक्सिडेंटल डेथान मेले. म्हणजे रस्त्यार पयलीं जनावरां जशीं मरतालीं
तशी आज परिस्थिती गोंयच्या लोकांचेर आयल्या काय कितें? बरोबर बरोबर बरोबर. विशाल बाब, एक एका गजालीचो म्हाका एक मजा दिसता की आमी एके वटेन रोबोटिक्स, AI अश्यो गजाली करतात. मागीर दुसरी गजाल टेक्नॉलॉजीच्या बाबतींतूय आमी व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली सांगतात आनी आमचें पर्यटन वाडोवपाक जाय म्हणून व्हडले व्हडले फॉरेन टूर्स आनी कितें कितें करता ताका नेम ना. पुणून विधानसभेन टुरिजमाचेर चर्चा कितें जाता जाल्यार पाटल्यो लोक फोडटात आनी रेवेन उडयतात आनी टुरिस्ट भोंवतना तांच्या पांयान ते लागतात. म्हाका सांग, आमी ह्यो गजाली ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो करतात आनी वास्तव जर हे बाटल्याचे कवचे लागपाचे जर आसा जाल्यार आमी खंयच्या हेतून वावरतात? पळय, टुरिजमाची आतां परिस्थिती, टुरिजमाची जर तर कांय उतरां तुवें वाचलीं तर किशोर बाब तुमकां दिसतलें की जेन्ना खंयचोय ऑफिसर फॉरेनाक टुरार वता किंवा खंय वता आनी म्हाका दिसता इवन इंडियेन वचून दुसरे कडेन गेलो जाल्यार सरकारा भितर ती सिस्टम आसा पूण ती सिस्टम पाळना. ताणें आपलो रिपोर्ट येना फुडें सबमीट करपाक जाय. तो मागीर मुख्यमंत्री आसूं, गव्हर्नर आसूं, कोणूय आसूं, आनी समज तो ना जाल्यार तो आतां हातून हाडपाची गरज आसा. कित्याक तूं गेलो आनी तुवें कितें केलें हें पयलीं लोकांक कळपाक जाय. आतां हांवें अशे थोडे रिपोर्ट वाचले. ते रिपोर्ट म्हणजे आमी आतां शाळेच्या टुरार वतात पळय आनी टुरार वतकीर आमी सकाळीं थंय पावले, मागीर आमी हॉटेलांत गेले, मागीर आमी च्या पिले, अशा प्रकारचे हे आनी सिनियर ऑफिसर्स हे रिपोर्ट सबमीट करतात. आतां हातूंतल्यान आनी तूं कितें अपेक्षा धरता टुरिजम प्रॉस्पर जातलें म्हणून? दुसरें आतां कवच्यो म्हणटा की काचेच्यो बाटल्यो. आतां कोट्यांनी रुपया खर्च करून म्हणजे आमी बीच सेफ्टी आनी बीच क्लिनिंग हे कॉन्ट्रॅक्ट दिता. 2020 ते 2025 आज मेरेन सरकारान 242.38 crores म्हणजे 250 कोटी रुपया बीच सेफ्टीचेर त्या कॉन्ट्रॅक्टराक फारीक केल्या. आनी हाजेर मॉनिटरींग कसलेंच ना. हें हांव कित्याक सांगता, तो मदीं मदीं पेपरांनी स्टेटमेंट दिता कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणून की आमी इतले जीव वाचयले, इतले जाण बुडटाले, प्रेस नोट येत आसता, इतले जाण बुडटाले तांकां आमी वाचयले. आनी फाटले वर्सभर जाले एक नवें आयलें की जी भुरगे शेणिल्लीं तांकां आमी तांच्या आवय बापाय कडेन किंवा तांच्या गार्डियना कडेन आमी मेळोवन दिली. आतां हे पेपरार वचना फुडें इट वॉज सिरियस. म्हणजे हांवें म्हायती काडली आनी होम डिपार्टमेंटा कडेन कांय प्रश्न आसात, तांची म्हायती रेफर केली. कितें आसता, एक मनीस बुडटा आनी ताका वाचयलो, बरें आसा, बरें काम केलें तुमी, पूण तो एक्सिडेंटलीच बुडटालो हें थारोवपी तो लायफ गार्ड कोण, ताका तो अधिकार कोणें दिलो? कदाचित तो जीव दिवपाक गेल्लो आसतलो, ताजे कितें तरी प्रॉब्लेम आसतले, ताजे कितें तरी फ्रॉड आसतले म्हणून तो फ्रस्ट्रेशनान गेल्लो आसतलो. सो ही गजाल पुलिसे कडेन वचपाक जाय काय नाका? तुमी आतां सिनियर पत्रकार वचपाक जाय. 100% होम डिपार्टमेंट म्हणटा आमचे कडेन असल्यो कसल्योच केसी रिपोर्ट जावं ना. ताजे नंतर भुरगीं, आतां हो ताज्याकय गंभीर प्रश्न. तो म्हणटा ते भुरगे शेणिल्ले ताका आपणे काडल्यान ताज्या आवय बापाय कडेन किंवा गार्डियना कडेन आपणे, आनी इट इज बिग नंबर, 500-600 अशें कितें तरी आसता. आतां त्या भुरग्याचे वय, भुरगे म्हणजे ते ल्हान जाले, मायनर, त्या भुरग्याचो तोच आवय बापूय किंवा तोच गार्डियन हो थारोवपाचो अधिकार त्या लायफ गार्डाक कोणें दिलो? कित्याक होम डिपार्टमेंटाच्या अंडर जे पुलीस आसा ते म्हणटा आमचे कडेन असल्यो कसल्योच कितें रिपोर्ट जावं ना. म्हणजे हें आतां व्हेरीफाय कोणें करपाचें आनी कशें करपाचें? म्हणजे हो प्रकार जेन्ना चलता तेन्ना आनी म्हणजे कितें कितें उलोवप म्हाका उतरां येना. म्हणजे कितें म्हणजे विशाल बाब, तुम्ही सांगला तशें की हे सगळे कामकाज पळयल्या उपरांत ज्या तरेन उतरां दिली वयतात आनी ज्या तरेन ही रिटर्न रिप्लाय जे फायल जाल्ले आसा ते जर पळयत जाल्यार ह्या गोंयान आमच्या कसलो कारभार चल्ला काय म्हणून असो प्रश्न पडटा. आतां दर फावटी दर असेंब्लीन आमी आंबेडकर भवन, मागीर ST भवन ह्यो गजाली आयकत असतात आनी सरकार सांगत आसता फुडल्या वर्सा आमी थंय उबारतले, फुडल्या वर्सा उबारतले, ते काय उबारिना. आतां हे भवन म्हणटात पळय, हे आमचे एकीकडे आंबेडकर भवन, ST भवनाची गजाल म्हणटा थंय कन्नड भवनाचे ऑलरेडी फाउंडेशन स्टोन जालो. दुसरी गजाल मुंबय वाशी हांगासर गोवा भवन येवपाचें आसलें. आतां तेजें कितें जालां काय खबर ना. दिल्लीच्या गोवा भवनाचे वेगवेगळे विशय आसात, गोवा सदनाचे वेगवेगळे विशय आसात,
तर ह्या भवनाच्या संदर्भात जी ह्या फावटी असेंब्लीची चर्चा झाली आणि जे कितें रिप्लाय दिला त्या संदर्भात कितें माहिती नेमकी कितें येयला फुडें? हांव उलयता तें मातशें कठोर उलयता, हातूंत कांय लोकांच्यो भावनाय दुखोवपाक शकता, पूण म्हजो हेतू भावना दुखोवपाचो ना. आज मुंबय वाशी सरकारान 4000 स्क्वेअर मिटर जागो घेतिल्लो. कित्या खातीर? थंय गोवा भवन म्हणजे गोवा गेस्ट हाऊस मानचे. आनी केन्ना घेतिल्लो? 1992 3 मार्च 1992 गोवा गव्हर्नमेंटान एप्लिकेशन केलें सिडको आनी तांकां 2000 स्क्वेअर मिटराचे 2 प्लॉट लिजाचेर तांचे कडेन मागले. ताजो एग्रीमेंट जालो 2000 सन, म्हणजे कितली वर्सां गेली ती पळय. 1992 लेटर करून तो हे जालो आनी ताजो एग्रीमेंट जालो 1997 ताजे 2,57,60,000 भरले प्रिमियम, फुल प्रिमियम भरलो आनी एग्रीमेंट 2000 सन जालो. ताजे नंतर जे कितें चल्लां ते ह्या सगळ्या पानांनी आसा आनी जवळ जवळ आतां 28 कोटी रुपया 29 कोटी रुपया तांणी GSIDC कडेन सरकारान दिल्या. आतां अडला खंय? कितें तरी फी आसा थंय, ती फारीक करपाची उरल्या आनी ताका लागून हे अशेंच आतां कितलीशीच म्हणजे ह्याच 8व्या विधानसभेनच 2022च्यान हेच उत्तर येता की हे ताजो प्रोग्रेस कांय ना. आतां हांव कितें म्हणटा, तुमी कोट्यांनी रुपयाचे इव्हेंट करता, तुमची कोट्यांनी रुपयाच्यो आनी कितें हे चालू आसा. आज सगळ्यात दुर्धर असो आजार म्हणजे कॅन्सर आनी कॅन्सराचेर ट्रिटमेंट घेतलो जाल्यार आज चडांत चड गोंयकार आज मुंबय वता. आज तांकां रावपाक जागो ना. तुमकां तांची दया येना. तुमचे रिलेटिव्ह सगळे मंत्र्यांचे आनी आमदाराचे रिलेटिव्ह सगळे श्रीमंत आसतले अशें ना, तातूंतय खूब जाण मध्यमवर्गीय आसतले, गरीब आसतले. ते थंय पळय ज्यो हाल काडटात हाजे तुमकां कांयच दिसना. आनी तुमचेच आन्सरां सांगतात की गोंयांत कॅन्सराचे पेशंट वाडटा म्हणजे ही प्रायोरिटी घेनासतना म्हणजे 1900 हांव एकाच सरकाराक दोश दिना, 1992 आज मेरेन एकल्यानय हाजेर सेन्सिटिव्हली हे करून हो हे केलो ना. म्हणजे हाका आतां कितें म्हणप? बरोबर बरोबर. अशा विशयाचेर या म्हादय हो तुमकां खबर आसा गोंया खातीर खूब इम्पॉर्टंट आनी दर फावटी म्हादयचो जेन्ना विशय येता तेन्ना म्हादय आपली आवय, म्हादय आपली मावशी, म्हादय आपली आंटी सगळ्यो गजाली सांगून जाल्यात. पूण म्हादयच्या बाबतीत कांयच फुडें सरना हे आमी म्हणना, तर जे पर्यावरण प्रेमी म्हादयच्या विशयाचेर फाटली कितलीशींच वर्सां झगडटात ते दुःख तांकां दुःख दिसता की ह्या म्हादयच्या विशयाचेर सरकारा कडल्यान कांयच जायना म्हणून. आतां पयर विधानसभे भितर विजय सरदेसाय आनी प्रुडंटाचेर जी एक इंटरव्यू येयली त्या जाग्यार वचून ताणें केल्ली इंटरव्यू, त्या इंटरव्यूंतल्यान ज्यो गजाली एक्सपोज जाल्यो त्याच्या वयल्यान हांगासर विधानसभेत चर्चा जाली. सरकारच्या हेका कांयच खबर ना. कितें नेमको हो विशय आतां खंय पावतलो हो विशय? ना, म्हादयचे बाबतींत जे उत्तर म्हजे कडेन आसा तें पळयत जाल्यार सरकार खरें उलयता अशें म्हाका दिसता. आनी तें उत्तर कशें तर तांणी सांगलां की मदींच तें प्रवाह म्हणून एक नवें कितें तरी हाडलें पळय आनी प्रवाह हाडलें आनी प्रवाह जातकीर रोखडे हो प्रश्न सुट्टलो हे ती सगळी विधानसभेत भाशणां आसात. ती हांवें केल्ली भाशणां न्हय, ती सगळ्यांनी विधानसभेत सरकाराच्या वतीन केल्ली भाशणां आसात. आतां ह्या प्रवाहाक जें ऑफिस दिलां तें ऑफिस खंय दिलां तर फॉर अ पिरियड ऑफ 2 years in the existing building constructed under World Bank funds as multi-purpose cyclone shelter located in Porvorim, North Goa with an estimated cost of 4.43 crores. हांव प्रामाणीक कित्याक म्हणटा की हो म्हादय जो प्रकरण आहा हे डिझॅस्टर हातून आसा हे सरकाराकय खबर आसा आनी म्हणून तांणी ताका ते मल्टीपर्पज सायक्लोन शेल्टरानच तांचें ऑफिस केलां हो ताजो अर्थ जालो. दुसरी गजाल हातून एक गंभीर म्हायती मुखार येता. तुमी आतां इन्स्पेक्शनाचो विशय काडला. सरकारान जें उत्तर विधानसभेन दिलां 2024 तेन्ना पळयत जाल्यार आज पर्यंत गोंय सरकाराचे वतीन म्हादयची फक्त 21 इन्स्पेक्शनां जाल्यात. म्हणजे गोंयची टीम
थंय वचून बाबा खंय मारले काय, पायप घाला काय. आता केन्ना सावन दोन पयले इन्स्पेक्शन जे जाल्लें ते जाल्लें एकूच मेंबर गेल्लो आनी तो गेल्लो 12 जानेवारी 2018. ओके. ताजे नंतर जाल्लें 24 जानेवारी 2018. ताजे नंतर जाल्लें 30 जानेवारी 2018. म्हणजे जानेवारी म्हयन्यात 3 जाली. रोखडेच फेब्रुवारीच्या 9 तारखेक जाल्लें 2018. ताजे नंतर 16 फेब्रुवारी 2018, 23 फेब्रुवारी 2018, 28 फेब्रुवारी 2018, 15 मार्च 2018, 20 मार्च 2018, 29 मार्च 2018, 13 एप्रिल 2018, 26 एप्रिल 2018, 16 मे 2018, 31 मे 2018, 8 ऑगस्ट 2018, 23 जुलै 2018, 31 जुलै 2018 आणि ताजे नंतर म्हणजे ही 17 इन्स्पेक्शनां 21तली 2018 जाली. सामकी सुपर फास्ट एव्हरी मंथ, सामकी एव्हरी मंथ. आणि एव्हरी मंथ कितें एक मंथात दोन बसून जाल्या. दोन खंय कितें 24 जानेवारी जाला, 30 जानेवारी जाला. तो इतली फास्ट जाली. पूण 31 जुलै 2018 नंतर जे नेक्स्ट इन्स्पेक्शन जालें तें जालें 20 डिसेंबर 2019. म्हणजे जवळ जवळ 1.5 वर्सां नंतर 2019तले इन्स्पेक्शन जालें. ताजे नंतर इन्स्पेक्शन जालें ते 6 सप्टेंबर 2020. ताजे नंतर जालें ते 3 एप्रिल 2023. 2023 डायरेक्ट 2023. आता ते म्हणटाले कोविड आशिल्लो, हरकत ना. पूण पयलीं हो गॅप कित्याक गेलो 18 ते 19. आणि ताजे नंतर पूण कोविडाच्या टायमार म्हाका दिसता आमचो राजन बाबकेरकार काय कोण तरी वचून ताणी ते इन्स्पेक्शन केल्लें. आणि ताजे नंतर म्हणजे 2020 नंतर 3 एप्रिल 2023 आणि 4 एप्रिल 2023 हांगा हे इन्स्पेक्शनां सोंपलीं. म्हणजे एप्रिल 2023तल्यान आज आमी जुलयान आसात, ऑगस्टान आसात 2025. गोंय सरकाराच्या वतीन एकूय फिजिकल सायट इन्स्पेक्शन म्हादईचें जावूं ना. आता 2023 ते 2025 ह्या कार्यकाळात थंय कांयच जावूं ना. हे सरकार खंयच्या आधाराचेर सांगता? न्हू म्हणजे अशाच तरेन म्हणजे तुम्ही 2-2 वर्सां वचून इन्स्पेक्शनूच जर करिना जाल्यार तुम्ही आणि म्हादईच्या बाबतीत आमी सिरियस आसा अशें कशें म्हणपाक शकता? तेच म्हणटा न्ही सरकार आनी सिरियस आसा चड. सरकार डिफेंड करता. सरकार म्हणटा अशें कांय थंय घडना. म्हाका प्रश्न तो पडटा की तुवें जर तर तुमी थंय वचून जर तर पळोवंकूच ना कितें चल्लां म्हणटा तें, जाल्यार ऑन वॉट ग्राउंड यू कॅन मेक अ स्टेटमेंट की बाबा ऑल इज वेल म्हणून. आता तुम्ही डिझास्टर मल्टीपर्पज डिझास्टर शेल्टर होमान त्या प्रवाहाचें ऑफिस ओपन केलां. आता मजा पळया, हे डिझास्टरा खातीर शेल्टर होम जे तयार केला तातूंत हांगा प्रवाहाचें ऑफिस, थंय मांद्र्या डिझास्टराच्या हितून पुलीस स्टेशन आणि खंय तरी डिझास्टरा खातीर केला थंय आनी कितें तरी अशे सगळे प्रकार. म्हणजे डिझास्टर जेन्ना जातलो मडगांव हालींच एक नवें बांदलां, थंय कसलें तरी ऑफिस केलां. खरोच जेन्ना डिझास्टर जातलो पळय तेन्ना मागीर खंयचे कडेन कांय ना ही परिस्थिती. आता डिझास्टर म्हटल्या उपरांत डिझास्टर मॅनेजमेंट होय विशय खूब म्हत्वाचो आणि त्या विशयाच्या संदर्भातूय कितल्योश्योच गजाली ह्या असेंब्ली भितर आमकां वाचपाकूय मेळ्ळ्या आणि चर्चेकूय आयल्या. डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या संदर्भात कितें नेमकी परिस्थिती आसा? डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ऑफ गोवा इज इटसेल्फ इन अ डिझास्टर. हांचे कडेन कसलेच प्रिपेर्डनेस ना. हे मॉक ड्रील बी करता पळय, हे मॉक ड्रील बी म्हणजे मॉकिंग. आता काय अर्थ ना. सादी गजाल घेयात, 15 दीस काय 20 दीस पयलीं फेरीबोट बुडली. ती फेरीबोट काडपाक कितले दीस लागले? आता सुदैवान ती फेरीबोट रिकामी आशिल्ली म्हणून बरें आसा. समज त्या फेरीबोटीन लोक आशिल्ले आनी ती तशीच जर लोकांक घेवन बुडिल्ली, तुमी कितले दीस लायता आशिल्ले ते लोकांक भायर काडपाक? हे ज्वलंत उदाहरण. आता हाजेर जर तर हे करत जाल्यार एक प्रश्नाक सरकारान उत्तर दिलां 2023. Furnish details of the equipment, gadgets provided to staff, employees, officials of Disaster Management Authority to supervise, हे अतिशय महत्वाचे, monitor, manage the various accidents, disasters, natural calamities with details of each equipment, gadget separately. हांव कितें म्हणटा? सुपरवायज, मॉनिटर, मॅनेज. मॅनेजमेंट आयलो तातूंत भितर.
आनी कितें मॅनेज करपाक व्हेरियस एक्सिडेंट्स, व्हेरियस डिझॅस्टर्स आनी नॅचरल कॅलेमिटीज म्हणजे हातून फ्लड, सुनामी हे सगळे आयले. आनी ताजें उत्तर कितें आसा? स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेशन सेंटर जे आसा थंय एक सिंगल मॉनिटर डेस्कटॉप आसा, एक ऑल इन वन प्रिंटर आसा, एक LED स्क्रीन आसा आनी एक लँडलायन फोन नंबर आसा. ताज्या फुडें इमर्जन्सी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम जी आसा थंय ड्युअल स्क्रीन कंप्युटर आसा, एक IP फोन एक नंबर आसा, एक फायरवॉल एक नंबर आसा, एक 8 Mbps इंटरनेट लीज्ड लायन कनेक्टिविटी आसा. जालें. हातूंतल्यान तुमी अख्खे गोंयचे डिझास्टर मॅनेज जातले असो ताचो अर्थ जालो. ताच्या फुडें ताणें आनी कितें सांगलां की एज एंड वेन रिक्वायर्ड heavy equipments are requisitioned from agencies like Goa Shipyard, Mormugao Port Authority and other private industries are pressed into service. Support is also sought from Indian Coast Guard, Indian Navy, Captain of Ports, National Disaster Response Force Pune to provide choppers, deep sea drivers, boats, other life-saving equipment, etc. आता किशोर बाब प्रश्न कितें आहा? हे जे उत्तर आसा हाचेर हांवें खूब हें केलें आनी ह्यो ज्यो तांणी म्हणला कितें गोवा शिपयार्ड, मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट, इंडियन नेव्ही ह्यो खंय आसात? ह्यो सगळ्यो वास्को आसात. आनी वास्को कितें आसा? वास्को कमर्शियल एअरपोर्ट आसा, ऑयल टँक्स आसात, वास्को सिडनी आसात आनी जुवारी नगरूय आसा. त्या भायर जुवारी एग्रो केमिकल ही एक मोठी इंडस्ट्री म्हणजे थंय अमोनिया हे ते म्हणजे जंय डिझॅस्टर जावपाचो हे आसा अशी थंय इंडस्ट्री आसा आनी हे सगळे 5 किलोमीटर रेडियसान आसा. आता तुम्ही म्हाका सांगा फाल्यां जायनाका पूण फाल्यां जर तर थंयच एखादो डिझॅस्टर जालो जाल्यार तो डिझॅस्टर तुमी कसो आटापाक हाडटले? ते एक तेंचेनी जो डेस्कटॉप दवरला त्याच्या वेल्यान मेसेज धाडून कोणाक तरी आपयता. एक गजाल जाली. दुसरी गजाल, आज तुम्ही मोपा एअरपोर्ट उत्तरेक हाडलो, दक्षिणेक तुम्ही आता फिल्म सिटी हाडपाक सोदता, त्या सायडीन इंडियन नेव्हीचो बेज आसा कारवारा विच इज हार्डली 10 किलोमीटर फ्रॉम गोवा बॉर्डर. बरोबर. आता ह्या भागांनी जर तर फाल्यां कितें हें जालें, मदीं वायल्ड फायर्स जाल्यो हातूंत, आता हे कंट्रोल करतले जाल्यार खंयच्यान करतले तुमी मागीर? म्हणजे डिझास्टर मॅनेजमेंट हो विषय कितें आणि दुसरे म्हणजे हाजेर खरें म्हणजे आता आमदारांनी हे करपाची गरज आसा. आता होम डिपार्टमेंटाचे डिमांड्स आहा. हाजेर खरें म्हणजे हें जावपा जाय की गोंयांत स्ट्रॅटेजीक लोकेशनाचेर आता अशे हेवी इक्विपमेंट म्हणजे डिझॅस्टर मॅनेजमेंट फायट करपा खातीर जे बेजीक तरी कितें आसा ते तरी दवरा म्हण तुमी. बरें. दुसरी दुर्दैवाची गजाल म्हणजे कशी, हांवें एम्ब्युलन्स आनी फायर ब्रिगेड ज्यो वायटल सामक्यो म्हणजे कितें जालें जाल्यार पयलीं त्यो लागतात. आमचे कडेन 2000 मॅन्युफॅक्चरींग डेट 2000तली एम्ब्युलन्स आसा, 1986 फायर ब्रिगेड आसा आनी ऑपरेशनल आसा अशें म्हणून उत्तरां मेळिल्लीं आसा. म्हणजे अशा परिस्थितीन आनी डिझॅस्टर म्हणटा तो कसो कंट्रोल जाता म्हणून हांवें कितें म्हणलें की डिझॅस्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी इटसेल्फ इज इन डिझॅस्टर. आता डिझास्टर म्हणटा अशी जाल्या परिस्थिती की या डिझास्टराच्या विशया वयल्यान एक बरो म्हाका विशय उगडास येयलो की ह्या इतल्या गंभीर विशयाचेर ज्या आत्मीयतेन डिबेट जावपाक जाय, डिस्कशनां जावपाक जाय, ती सोडून धिर्याचेर ज्या पद्दतीची डिबेट आमकां ह्या एसेंब्लीत पळोवपाक मेळ्ळी, जो तो आमदार सामको आत्मीयतेन उलयतालो, अभ्यास करून येयल्लो. म्हणजे इतिहासाच्या खंयच्या काळासून हे धिर्यो चालू आसात, हो धिर्याचो संस्कृती चालू आसा आणि ती आमकां कित्याक गरजेची आसा, पोट तिडकीन आमदार त्या धिर्याच्या विशयाचेर उलयले. दुसरी गजाल, धिर्याचेर सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा वयल्यान बंदी आसा. तर बंदी आसतना बीन आमकां अधिकार आसा आमदारांक कायदो तयार करून ते कायदेशीर करपाच्या संदर्भात. आता लोकांचे इतके विशय आसात, जगण्या मरण्याशी संबंधित विशय आसात, त्या वेळार आमदाराचो अधिकार हेंकां कोणाकूच लक्षात येना, पूण धिर्यो कायदेशीर करपाक हे आमदाराचो अधिकार तेंच्यांनी आतां सोदून काडलेलो आसा. या धिर्येच्या डिस्कशनाचेर विशाल बाब हो विषय आता ओके गोंयांत तो एक मनोरंजनाचे ना जाल्यार एका आपल्या सांस्कृतीक हेचेय आमी एक पार्ट म्हणया, पूण ज्या पोट तिडकीन त्या विशयाचेर डिबेट जाली तीच पोट तिडक हेर विशयाचेर कित्याक दिसना?
पळय जालां कशें की परिस्थिती इतली म्हणजे हे आत्तां आमी म्हादईचेर उलयताले ते म्हणटात की थर्ड वर्ल्ड वॉर जर तर जालें जाल्यार ते उदकाच्या प्रश्नाचेर जातलें. हांगा कोणाची एकी जायना. हांगा प्रत्येक जाण एकामेकाचे पांय ओडपाचो प्रयत्न करता. पीपल आर ट्रायंग टू स्कोर ब्राउनी पॉयंट्स ऑन इच अदर. म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी तूं हें केलें हांवें हें केलें. हांगा सरकारय विरोधकां बरोबर येना आनी विरोधकय सरकारा बरोबर येना. हांगा खरें म्हणजे 40 आमदारांनी एक जावन एका सुरान एका तालान सांगपाक जाय की बाबा ना म्हादई आमची आमी वील फायट एट ऑल लेवल्स. पूण आज तें जायना. आज कशें आसा टायगर रिझर्व कर म्हूण सांगली जाल्यार आमी तें चॅलेंज करपाक वतात. हायकोर्टान समज कितें एक डिसिजन दिलें जाल्यार तें आमी सुप्रीम कोर्टान. आनी पयशे कोणाचे सरकाराचे लोकांचे हे प्रायवेट कोणाचे हे न्ही. आनी हांगा प्रायोरिटीज पळय आसात ह्यो प्रायोरिटीज इतल्यो मिसप्लेस जाल्ल्यो आसा की कितें म्हणजे म्हाका उतरच येना. आतां तुमी मनोरंजन म्हणलें धिरयो. आतां गोवा मनोरंजन संस्था एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. आतां एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवान हे पणजे उत्तरां ह्या विधानसभेंतले 2022, 23, 24 आनी 25 ह्या वर्सात कार्यक्रम केल्या पळय तातूंतलो इफी म्हणटो एक तांकां रेडीमेड मेळ्ळा तो पर्पल फेस्ट म्हणून तो दाखयता. आतां पर्पल फेस्ट तांचे न्हय. पर्पल फेस्ट हे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. सो हाजो हे आतां तांणी एक घेतलें गतीशक्ती. आतां गतीशक्ती म्हणजे कितें? गतीशक्ती केंद्र सरकारची योजना. बट तो कार्यक्रम एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाच्या डोमेना अंडर येता येना. चिंतन शिबीर. अरे बाप रे. हे पळय हे उत्तर म्हणजे हे सगळे ह्या सगळ्या चिंतन सुद्धा आता मनोरंजनाचाच भाग झाला. हे विधानसभेच्या हातूंत तारांकीत प्रश्नाक दिल्ले हे उत्तर. हे म्हजें उत्तर न्हय. ताजे नंतर युट्यूबर्स मीट. मागीर गोवा रोड सेफ्टी वीक. आता हो गोवा मनोरंजन संस्थेच्या डोमेनाच्या अंदर कसो आयलो हे म्हाका समजना. मागीर डिजिटल डेमोक्रेसी डायलॉग वर्कशॉप. हे थंय कितें आयलें? आमचे कडेन स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा. आमचे कडेन हे आसा. म्हाका हे म्हणजे गोवा मनोरंजन संस्थेच्या हॉलान हे कार्यक्रम जाले अशी बीन कितें ना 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 ना. हो इलेक्शन ए पळय आसा तो कितें सांगता तो प्रश्न कितें? Details of various activities conducted by the government, Entertainment Society of Goa, including various events, functions, festivals and participation in exhibitions, etc. From म्हणजे Entertainment Society of Goa जे किती केला ते विचारला. न्हू हे दुर्दैव. आणि एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा चिंतन शिबिरां रोड सेफ्टी वीक जर करपाक लागले जाल्यार कितें आता? आणि दुसरें जे करपाक जाय आतां तांणी स्टेट फिल्म फेस्टिवल ऑर्गनायज केला 14 तारखेच्यान 17 तारीख पर्यंत. आता ह्या स्टेट हो कितल्यावो स्टेट फेस्टिवल? 10वो, 11वो आनी 12वो. तिनूय मेळून एकूच 10, 11 आनी 12. एक्चुअली तो प्रत्येक 2 वर्सांनी जावपाक जाय. पूण आनी आतां 6 वर्साचे पिक्चर एकठांय करून 10वो, 11वो आनी 12वें एडिशन म्हणटा ते 14 तारीख ते 17 पर्यंत तांणी ऑर्गनायज केला. बरें आसा. आतां हाजी जी एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा ते नोटिफिकेशन जे आसा ते 2014तलें. तातूंत खंयचे फिल्म फेस्टिवल मेन्शन केल्यात? 5th, 6th आनी 7th. आनी ताज्यो डेटी खंयच्यो त्या वेळा वयल्यो. म्हणजे हांकां इतली बसून हें ना की बाबा आतां नवो फेस्टिवल आयलो ताजे खातीर ते नोटिफिकेशन एमेंड करपाक जाय. फाल्यां जर कोणी कोर्टान गेलो जाल्यार जनतेचो पयसो वायफळ वतलो न्ही. आमी पयर वचून तांकां मेमोरेंडम दिलें पूण ताचेर ते कांय एक्शनच ना. म्हणजे इनसेन्सिटिव्हिटी इतली हें जाल्या. म्हणजे आमी आतां हांगा उलयतात. हांव मागता की जनतेन तरी आतां हाजेर मातसो इंट्रोस्पेक्शन करचें. जनतेन तरी हाजेर हें करचें. ना जाल्यार कितें आसा गोंय आमच्या हाता भायर वतलें. ना म्हाका दिसता ह्याच तुमच्या वाक्याचेर आमी आयच्या ह्या भासाभासेचो समारोप करया. गोंय आमच्या हाता भायर वयतलें. तुमी पळयला विशाल बाबान ज्यो गजाली सांगल्यो ज्यो दाखयल्यो आतां ह्यो दाखयल्यो त्यो विशाल बाबान तयार करून हाडलेल्यो गजाली न्हू. ह्यो गजाली सगळ्यो विधानसभे भितर सरकारान दिल्लेली ही उत्तरां. आयज सरकार कशा पद्दतीन चलता आनी प्रशासन कशा पद्दतीन वागता हें जर आमी पळयत जाल्यार प्रायोरिटी कितें आसपाक जाय हांगा मातूय ताळतंत्र ना. भलत्याच गजालींक प्रायोरिटी आमी व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली करतात आनी विधानसभेन
बिचाचेर फुटलेल्या बाटल्या खातीर ट्युरिस्ट खंय जखमी जातात तेचेर विधानसभेन आमी डिबेट करतात. हे गोवा मनोरंजन संस्था जे मनोरंजन कार्यक्रम जावं चित्रपटां एंटरटेनमेंट ह्या विशयाचेर कार्यावळी वर्कशॉप घेवचे सांडून चिंतन शिबिरां आनी रोड सेफ्टी वीक जर करपाक लागली जाल्यार म्हाका दिसता आनी न उलयल्लेच बरें. पूण कितें करतलो आमी जर उलोवंक ना जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां मुखाट्यांनी सहन करच्यो पडटल्यो. पुणून फक्त आमीच उलोवन जावचें ना, विशाल बाबानूच उलोवन जावचें ना, प्रत्येक गोंयकाराक आतां उलोवचें पडटलें. तुमकां तोंडांतल्यान जाप काडची पडटली, जाप विचारची पडटली. तुमी जर जाप विचारूंक ना जाल्यार गोंय हें आमच्या हातांतल्यान वयतलें हें सांगपाक म्हाका दिसता कोण आनी भविश्यकाराची गरज पडची ना. 2 वीक जाले, आतां निमणो वीक, ह्या सोमारच्यान निमण्या विकाची ही असेंब्ली जातली. त्या विकान जे जे विशय येतले ताचोय नियाळ आमी फुडल्या सप्तका भितर घेतले. पूण एकूच विनंती तुमच्या सगळ्यां कडेन म्हज्या गांवकारीच्या वतीन आनी विशाल बाबाच्या वतीन की तुमकां वेळ जर मेळत, तुमकां कितलोय रातचो घरा कडेन आयल्या उपरांत जर तुमकां वेळ मेळत जाल्यार मोबायलाचेर तुमी गोवा असेंब्ली ह्या वेबसायटीचेर वचून कामकाज पळोवपाक शकता. तुमी मुद्दम ते पळयात, इतक्यात लागून पळयात की फटींग उलयतना सुद्दां कांयच दिसना. फटींग सुद्दां उलोवपाक कांयच भंय दिसना. कारण विधानसभेन जे उलयता ते अख्खो संवसार पळयता, अख्खें गोंय पळयता. त्या विधानसभेचे पावित्र्य जर जपतलो जाल्यार जो मनीस फट उलयता, जो मनीस खोटी म्हायती दिता त्या मनशाक किमान थोडो तरी भंय दिसपाक जाय. तो भंय आमकां गोंयकाराकूच तयार करचो पडटलो. तो जर भंय आमी तयार करूंक ना जाल्यार तुमकां आमकां फुडले दीस, फुडलो काळ हो भयान काडचो पडटलो हें नक्की. विशाल बाब, तुमचे खूब खूब धन्यवाद. कारण ज्या तरेन वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळे विशय पुरायपणान काडून तुमी अभ्यास करून वेगवेगळे पॉयंट काडून आमच्या प्रेक्षकां खातीर आयज हो सगळो जो तुमी हें केलो, प्रयत्न केलो, त्याच्या खातीर तुमचे खरेंच खूब खूब धन्यवाद. किशोर बाब, तुवें म्हाका धन्यवाद म्हणचे परस हांवें तुमकां धन्यवाद म्हणपाक जाय. कित्याक आज हे प्रश्न अशे तरेन मुखार मांडपाक कोणूच फुडें येना. आज जाता कितें, इवन हांवें पत्रकार पळयल्यात, थंय जे कितें रेडीमेड इन्फॉर्मेशन मेळटा तें इन्फॉर्मेशन घेवपाचें, तें छापपाचें. आनी आतां अशी परिस्थिती आतां की मुख्यमंत्री विरोधी पक्ष नेतो बसून तांकां सांगता आनी तुमी तांकां विचारा पडटें. तुमी आपल्या कित्याक विचारता, म्हणजे एकामेकाचेर येता तेन्ना. पूण हे बसून विचारपाचें धारिश्ट्य आज जायना. आतां हें कित्याक जायना हें म्हाका समजना. पूण तुमी एटलिस्ट हो एक इनिशिएटीव घेतलो जातूंतल्यान कितें हे विशय जे हांवें आज मांडले हे थंय चर्चेक येवना. हे चडशे अनस्टार्ड क्वेश्चन. तर हांवें पयलेच हाका तुमकां कितें सांगिल्लें की फक्त स्टार क्वेश्चनाचेर थंय डिस्कशन जालें म्हणून जायना. अनस्टार क्वेश्चनांतल्यान चड अभ्यास जातलो आनी तो अभ्यास करपाची तयारी प्रत्येक आमदाराची आसपाक जाय. आमदारांनी जरी करूंक ना तरी आमी अभ्यास करया, आमचें गोंय राखया, आमचें गोंय सांबाळया आनी गोंयकारांक जागे करपाचो प्रयत्न करया. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.